आरे बाबा शी शी कित आमगे गोंयचे मिनिस्टरांचे येल म्हाका कोणा आरे कोयटा काय बरें काम कोना गोंया वेकेशन एन्जॉय कोतो म्हूण गेलोलो पूण गोंया गेल्या कितें रे आरे गोंया गेल्या कितें गोंयचे रस्त्या पळय फोंड आनी आमगे गोंयचे मंत्री पळय थोंड आरे कितें केदोळ होंड रे बाबा केदोळ होंड म्हूण सांगना तूं येद होंडा पळोवन आमगे भाट कितुले भुरगे मोहन गेले कितुले इंजर्ड जाले कित करपा म्हूण कांयच कोण हांगे चितून चितून सामकी तकली सा पिकार जाल्या हॅलो अरे कर्नाटीस मरे केस टेंशन बरे एन्जॉय करतो म्हणून गोंयाकूच गेलो हांव पूण टेन्शनाचे हांव असे परत थंय गोंयत आयला टेन्शनाचे तूं केन्ना मुनाचे बी चलो रे तूं म्हाका एक सांगू तूं केन्ना मुनाचे वचपा बी चिंतिला चिंतिल्ले मुनाचेर वचपा चिंतलो हांवें वयतो किश कोण हांव चिंतील मरे ती चिंतील तें तुगेलें हांव सांगूं कोता किश कोण सांगतलो चय तूं आतां हिंगसांग कुयटसांग गोंयां वयतलो कळ का न्हू गोंयां गेल्यार तूं चोयतो कितें गोंयां आमगे रस्त्याचे हे जेवण फोंड आनी रस्त्याचे आय ते फोंड आनी वर मुनाचे आय ते फोंड सेम आतां तूं मुनाचे चलत म्हणटू न्हू येश कोण चलो वडा आनी गोंयां कितें गोंयांकूय सेम आवय बाबा तूं मुनाचे फोंड चोयल नाय नेटाचे मार आनी चोय सेम ऑन जेरॉक्स कॉपी अरे मिनिस्टर वयल्या कितें सांगताय जाण तूं अरुणगास केलें तुवें कितें सांगताय जाण तूं मिनिस्टर एकलो स्टेटमेंट दिता रस्त्या पळय ते फोंड आम गोंयकारान भरपा वय गोंयकारांनी अरे गोंयकारान फोंड भरपा जाल्यार हांगा निवळोन कितें हाडाय फकत चोरूं कशी अरे टॅक्स वाडयताय ट्रॅफीक रुल्स आसा फायन वाडयताय आनी रस्तो सारको ना जाल्यार वाडून कितें फायदो रे गोंयकारान सारके करपाचे मागीर मिनिस्टर चिपळून तोकली आनी तो शिरोडेचो सुभेश शिरोडकर सुभेश न रे सुभाष अरे तो कणूद रे तो वयल्या स्टेटमेंट कितें दिलो जाण तूं गांठ्यां खंय झोपडपट्टी रावताय तें तूं व्हळ व्हळ फ्लॅट बांदून जाय म्हूण आनी आमी गोंयकारां रावोकूच उदारना आनी हे गांठ्यां फ्लॅट बांदून दिताय म्हणजे कितें करपाय कितें हें मिठा मान आवय अरे वय रे तेंच रे ते मिनिस्टर सारक करप्शन हें करताय जॉब दिनाय हांग सगळें आनी कितें दिनाय कितें जाणू म्हाका कांय कळना गोंयांत आनी ताका लागून चिंतला गोंयां वचोन गोयटसान गोंयां वचोन इलेक्शनां बसपाक गूड आतां तूं इलेक्शनां बसपाक चिंतील मरे म्हाका एक सांगू तूं म्हाका इलेक्शनां कित्याचेर बसोता अरे चेराचेर न रे चेर बसतलो चेरू अरे कोदलाचे अरे देशकोन न रे देशकोन न रे आनी किसकोन हे सिंबॉल कितें रे सिंबॉल कित गेले सिंबॉल सिंबॉल कित गेले इलेक्शनाक सिंबॉल मुगे केळ न रे तुगे केळ अरे म्हागे केळ रे तुगे अरे तें केळ न रे तुगे केळ अरे मुगे घरा कोड केळ जाता येतो ती केळी सांगू सोदिता सिंबॉल तुगेले केळे होय सारके बाबा चोय केळे म्हळ्यार बरो पिया येयलो फाटी आमगेलो एकलो नालाचेर बसलो नालाचेर तेण तिंगा लोकांक कितें गोलमाल केलो आनी लोकांक तो नाल सोमतो आतां एकमाला कोणशा माला कळ तुका न्हू तेश कोन हाल्यां तें समोज गोंयकारां कितें केलें न्हू गोंयकार तुगे केळे कातून तुका घरां बसून पयल सांगता तूं म्हाका एक सांग आतां निवळोन येयलो तूं इलेक्शनाक आतां पावर मेळो आतां पावर मेळ म्हणटा तूं तूं कितें करतलो गोंयकारां लावन कितें करतलो तूं सांगू तूं समज चोरी तर इलेक्शनाक निवळोन येयलो पावर येयलो न्हू वय पयलो रस्तो चेंज करतलो वालो वालो रस्ते सारके करून जाय माय रस्तो जातो रे मरे आमगे इंजिनियर आहे न्हू होय इंजिनियर गोंयचे इंजिनियर होय कितें आमगे गोंयां आयज काल बेत्याचे कॉन्ट्रेक्ट चड आहे सारके सो आमगे यंगस्टरां सगल्या गोंयकारांक दिसतलो बेत्या कॉन्ट्रेक्ट मुड्री तूं सगळे धामरा रोड आहाय ते कण बेत घालूं सोदिता होय सारके आनी बेत्या कॉन्ट्रेक्ट तूं आमगे गोंयकारांक दिसतलो होय वालोर हितून तूंय हॅपी
गोयकार हॅपी ते झाले आजकाल मिनिस्टर लोक दुखी जाता मिनिस्टर हॅपी आसता हांवें कितें कितें दिलां तांकां हॅपी करपाचें म्हाका हॅपी जाल न्हू सारकें आनी कितें करपाचें आमकां आनी कितें करतलो आरे आयज काल गोंयांत एक्सिडेंट भरपूर जाता सो हांवें कितें कितें दिलां एक्सिडेंट उण जावपा मरे एक बरी टोपली काडला मुट्री तूं एक्सिडेंट कमी जावपा जाय म्हूण गाडयेचे टायर काडटलो टायर काडून सोगले वयल्यान चळयतलो आं मुट्री तूं एक्सिडेंट कमी जावपा जाय म्हूण सगळे ट्रॅफीक रूल चेंज करतलो आरे ना रे सायबा कितें करतलो तर तूं चोय गाडी टायर रावंड आहाय न्हू ते वय सो हांव कितें करतलो ते टायर काडप हार मारपा मरे वय स्पेअर टायर बसयतलो सो गाडी टायर स्पेअर बसय तर घडून घडून पूण स्लो वचपा ना रे आरे कोटाड्या ते रावंड टायर आय ते कण स्क्वेअर गायल्या लोक पावतो घेतो रे टुक्कू टुक्कू आरे ते पावत सकाळ बसलो सांज जातो मरे मागीर तितल्यान एक्सिडेंट म्हूण जावपा न्हय स्लो जाल्यारू ओके बरें आं म्हणटू आतां हांव तुका आनी हें विचारता हें तूं तुवें बरें सांगिल्लें न्हू जाल्यार तूं निवळोन येता म्हूण तुका गॅरंटी शिवर कितें आतां तूं निवळोन येयलो आनी तुज्या हातनी पावर मेळ म्हणटू न्हू आनी तुका दोनीच मिनटे लागून तरी गोंयचो सीएम केलो तूं कितें करतलो उलयत रे तूं दोनी दोनू मिनटां लागून हय मॅगी नुडल्स न्हू रे ए मॅगी नुडल्स कोर मरे आनी तूं निवळोन येयलो म्हणटरी ते एसेंब्ली येवन चारूय सुय ते आमदार हांवय कित्या रे ते कित्या उलयत रे तूं आनी दोन मिनटां कितें करता रे हांव दोन मिनटां कितें करतलो तेवूय सारकें तें कितू वर्सां मेळटाय पांच पांच वर्सां तांकां कांय करूंक जायना आनी ओबाड दोन मिनटां दिल्या हो कितें करतलो ओके बरें म्हण तूं मरे रे आतां उडोसा म्हणटा निवळोन येयलो पावर मेळ जाल्यार हें डॅवलॉपमेंट करतलो तें डॅवलॉपमेंट करतलो आनी जरी तर तूं निवळोन येयन तुज्या हातीन पावर मेळना मागीर तूं कितें करतलो कितें उलयत रे तूं आख्या गोंया लोकांक खबर आसा मरे ते आमदार आसाय ते तेंगे पार्टी सोडून खंय वयताय ते दुसरे पार्टी वयताय ते म्हणजे म्हणजे आनी कितें म्हागे केळे आहा न्हू वय मुगे केळ सोडटलो आनी मुगे पार्टी सोडटलो वय आनी हांव बीजेपी वयतलो न्हू रे